नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. आयज सावन शालिवाहन शक 1948 पराभव संवत्सर सुरू जाता. आयज सकाळीं गुढीपुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जातात. 3:30 मुहूर्तांतलो पाडवो एक शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलीशीच कामां आयचो दीस बरो मानून सुरू जातात. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. वर्सभरात हिंदू पंचांगा प्रमाण 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत हो संवसार पाडवो 1, दसरो 1, अक्षय तृतीया 1 आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तिक शुद्ध प्रतिपदा अर्धो अशे मेळून हे 3:30 मुहूर्त जातात. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गुढीपाडव्याच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबी भेटयल्या. गुढीपाडव्यान पारंपारीक नव्या वर्साची सुरवात करता. हो उत्सव नव्या सुरवातीचे, आशेचे आनी समृद्धीचे प्रतीक आसा. आमच्या देशात हो उत्सव वेगवेगळ्या नांवान मनयतात. आंध्र प्रदेश आनी तेलंगणा हांगा हो उत्सव उगादी म्हूण मनयतात, जाल्यार सिंधी समाज हो उत्सव चेटी चांद म्हूण मनयतात. राज्या प्रमाण ह्या उत्सवाची नांवां आनी चालीरिती वेगवेगळ्यो आसल्यो तरी ताचो मुळावो सार एकूच उरता, जो नवनिर्माण, आशा, समृद्धी आनी भारताचो जिवीत सांस्कृतीक एकचाराचो उत्सव मनयता, अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत फुडें सांगलां. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गुढीपाडव्याच्या फाटभुंयेर परबी दिल्या. पारंपारीक नव्या वर्साची सुरवात आशिल्लो हो सण सगळ्यांचे जिणेंत खुशालकाय, समृद्धी आनी बरी भलायकी घेवन येवं अशें मुख्यमंत्र्यांनी मागलां. फोंडें मतदारसंघात जावपा आशिल्ल्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेचेर काल दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्नाक लिटस हांणी नियाळ बसका घेतली. मडगांवच्या माथानी साल्ढाणा प्रशासकीय संकुलात तांणी वेंचणूक खर्च देखरेख पंगडाचे अधिकारी आनी हेर खात्याच्या प्रतिनिधीं बरोबर उलोवणी केली. वेंचणुकेच्या मजगतीं कसलेच बेकायदेशीर पयशांचे वेव्हार जावचे न्हय आनी कोणाकूच लाच दिवची न्हय ह्या खातीर ह्या पंगडान फावो ते जतनायेचे उपाय घेवचे आनी अशी घडणूक दिसून आयल्यार ताची कागाळ नोंदोवची अश्यो सुचोवण्यो जिल्लोधिकाऱ्यांनी ह्या पंगडाक केल्या. फोंडेची वेंचणूक 9 एप्रील दिसा जावपाची आसा. काल विरोधी आमदारां सयत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांची लोकभवनाचेर भेट घेतली. आचारसंहितेचो विधिमंडळाचेर कायदेशीर अधिकार ना आनी सभाघर सर्वोच्च आसता. महाराष्ट्र, गुजरात, नागालँड, त्रिपुरा, कर्नाटक हांगा लेगीत पोटवेंचणूक जाता, मात थंय विधानसभा सुरू आसा आनी गोंयांत मात विधानसभा स्थगीत केला असो आरोप युरी आलेमांव हांणी केला. राज्यपालांनी परतून खासा अधिवेशन आपोवचें अशी मागणी विरोधकांनी निवेदना वरवीं राज्यपालांकडे केल्या. मजगतीं फोंडेचे पोटवेंचणुके खातीर आदर्श आचारसंहिते प्रमाण गोंय विधानसभेच्या कार्यवाहीचेर मर्यादा घालता काय ना हाचेर स्पश्टीकरण मागपा खातीर RGP आमदार विरेश बोरकार हांणी मुखेल वेंचणूक आयुक्ताक पत्र बरयलां. प्रधानमंत्री मत्स्य संपादन येवजणे खाला गोंयांत 3 नुस्तेमारी शेतकार उत्पादक संघटना स्थापन केल्यात. नुस्तेकार आनी नुस्तेकारांची अर्थीक क्षमता घटमूट करप हो ह्या येवजणेचो मुखेल हेत आसा. केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण फाटल्या 5 वर्सांत देशभरात वट्ट 1990 FFPO स्थापन जाल्यात. तातूंतले 3 गोंयांत आसा. नुस्तेमारी मळार सामुहीक वाटाघाटी घटमूट करपाक, विपणन प्रक्रिया सोपी करपाक आनी उत्पन्नाची संद वाडोवपाक हो उपक्रम तयार केला. नॅशनल फिशरीज डेव्हलपमेंट बोर्ड SFC, नाफेड आनी NCDC ह्या केंद्रीय संस्थां वरवीं ही येवजण चालीक लायतात. सांगे नगरपालिकेचे नवे उपनगराध्यक्ष वेंचून काडपा खातीर काल जाल्ल्या बसकेंत इकबाल सय्यद हे वेंचून आयले. आदले उपनगराध्यक्ष संगमेश्वर नाईक हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान रिते जाल्ले हे पद भरून काडपा खातीर ही बसका आपयल्ली. कर्नाटक आनी तामिळनाडू मजगतीं तयार जाल्ले टर्फ तशेंच हेर वातावरणीय बदलांक लागून राज्यांत आयज पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. जोगला आनी गडगडा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. खात्यान पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. मजगतीं पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेंत चडांत चड तापमान 33.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.